नमस्कार गोमंतक टीव्हीन तुमकां येवकार. सद्याक पुराय संवसारात क्रिकेट वर्ल्ड कपाचे वारे चालू आसा. काल एक मॅच जाली बांगलादेश आनी श्रीलंके मदीं आनी काल जो एक प्रकार घडलो क्रिकेट टायम आउट म्हणून एंजेलो मॅथ्यूजाक जो आउट दिलो ताचे विशीं आमचे कडेन चर्चा करपाक आसात आदले रणजी प्लेयर आनी आदले सिनियर टीम सिलेक्टर गिरीश पारेख सर तुमकां येवकार. काल जो कितें प्रकार घडलो आनी एंजेलो मॅथ्यूजाक जो आउट दिलो ताचे विशीं आयज सगळ्या क्रिकेट मोग्यां मदीं आनी आदल्या लेजंडरी खेळगड्यां मदीं चर्चा चालू आसा आनी आरोप प्रत्यारोप जातात की ही गजाल कितली बरी आनी कितली वायट हाचे विशीं तुमी कितें सांगशात. काल तो आउट केला टायम आउट तो रूल आतांच न्हू कितके वर्सांच जाली आसा तो बट खूब जाण तो एप्लाय करनासले. आतां प्रॉब्लम काय जातलो देर वील बी बोथ सायड्स क्रिटिसिजम आसतलो आनी इट इज नॉट रॉंग ऑल्सो. रिसंटली पयलीं कितें जातालें इट वॉज नोन ऑफ अ मोर ऑफ अ जेंटलमॅन गेम. आतां काय जाता इट इज क्रिकेट इज बिकम व्हेरी कॉम्पिटिटीव लॉट ऑफ पयलीं कितें जातालें अमुकूच लोक खेळटाले आतां तशें ना तें. सो आय थिंक काल जो टायम आउट दिला हेज्या फुडें जी बाकीची टीम आसतली पळय दे वील बी व्हेरी मच अवेर म्हणजे दीस एक्चुली वील कम इन टू द प्ले आनी प्रत्येक जाण आपल्या फायद्या प्रमाणे करता. हांव म्हणना तो बरें केलें काय वायट केलें बट थिंग इज दॅट मे बी तेंचो पर्सनल ग्रज आसता म्हणजे मे बी शाकिबाचो एंजेलो मॅथ्यूसा कडेन की ग्रावंडार पयलीं जाल आसतलें आनी बोथ आर प्रॉब्ली आर सिनियर प्लेयर्स. सो हें जालें आतां हेजेर there is very difficult to define. There will be both sides of the coin. People will appreciate and there will be people who will also criticize it. मांकण म्हणून एक जो प्रकार आसा जो रन आउट करपाचो हेज्या आदली जी मॅच आसली ती बांगलादेश आनी न्यूझीलंड हांच्या मदीं जाल्ली. बांगलादेशान जी बॉलिंग जेन्ना आशिल्ली तेन्ना तांच्यांनी एक मंकण रनआउट केलो पूण उपरांत तांच्या लक्षात आयलें की ना ताका रनआउट दिवप ना आनी ताज्या उपरांत तांच्यांनी त्या प्लेयराक परत खेळपाक दिलो. स्पोर्ट्समनशीप म्हणून जो एक कितें हें आसता क्रिकेट म्हणटा ती लेजंडरी गेम्स आनी जंटलमॅनाचो खेळ म्हणून वळखतात पूण जेन्ना स्पोर्ट्समनशीप म्हणून जो एटिट्यूड आसता खेळगड्यां मदीं तातूंत ते कालच्या मॅचीन तशें खंयच दिसून येवंक ना. हेचे विशीं तुमी कितें सांगशात. ना वर्ल्ड कप सारके मॅचीक जेन्ना आख्खो वर्ल्ड पळयता इतलो इंटेन्स आसता आनी श्रीलंका आनी बांगलादेश सद्याची श्रीलंकाची जी टीम पळय दे आर नॉट व्हेरी गूड सायड म्हणजे पयलीं जी आशिल्ली एक टायम जेन्ना सना जयसूर्य आशिल्लो हे दे आर एक्चुली डॉमिनेटींग द वर्ल्ड. पण सद्याचो स्टँडर्ड इज कम्पॅरेटली बरोच देंवला. ऑफकोर्स दे आर बिल्डींग द टीम बट हे जेन्ना कॉम्पिटिटीव आसता तेन्ना दीस थिंग्स आर बाउंड टू हॅपन बिकॉज बोथ वॉन्ट टू वीन. आतां मंकडेट जो आहा पळय मंकडेटान कितें आसलें मंकडेट ऑल्सो द रूल वॉज एक्झिस्टींग बट रिसेंटली सम इयर्स बॅक वेन आय वॉज अ पार्ट ऑफ द कमिटी गोवा क्रिकेट एसोसिएशन द BCCI हॅज टोटली फोकस्ड एट लोवर लेवल्स रणजी ट्रॉफी आनी हेका की हे रुलाचेर वील बी सिरियसली टेकन. म्हणून आतां कितें जाता जेन्ना तो मंकडेट करता द रनर आसता ही इज टेकिंग लॉट ऑफ डिसएडवांटेज स्पेशली तुका लास्ट बॉल सपोज जर एकूच रन जाय तो पयलोच धांवपाक लागता आनी दॅट बिकम्स अ डिसएडवांटेज टू द फिल्डिंग सायड. सो दीस थिंग्स आर कमिंग इन प्ले अँड आय थिंक एज फार एज द रूल इज जस्टिफायड अँड द रूल इज देर थिंग्स आर गोइंग टू हॅपन. हितून आनी ऑप्शन कांय ना म्हणजे प्रत्येक आपल्या फायद्या प्रमाणे करतले. म्हाज्या कोतान वो आतां दे आर मेकिंग पीपल अवेर नाव. पूण हो जो नियम आसलो तो कोणाकच म्हणजे सहसा खबर नाशिल्लो म्हणजे असोय एक नियम आसा क्रिकेटीन टायम आउट म्हणून जो प्रकार आसा. कालचे गजालीन सगळेच शॉकात जाले की अरे बाबा हां टायम आउट म्हणून कितें तरी प्रकार आसात ताचे विशीं मातशें सविस्तर एक्सप्लेन करात. सो टायम आउटाचें कितें आसा द बॅट्समॅन हॅज टू बी इन द फील्ड वेन इज कम्स टू बॅट विदीन 2 minutes. हेजे म्हाज्या कोतान म्हाका कितें आसा जेन्ना तो येयल्लो तेन्ना ऑलरेडी तेणी चड डिले केल्लो प्रॉबेबली ही वॉज नॉट रेडी. आनी जेन्ना तूं येवन हांगासर मागीर जेन्ना ग्रावंड येता आनी मागीर तूं हेल्मेट ट्राय करता आनी हेल्मेटाचो स्टेप मोडला म्हणून तो परतो येता. सो यू आर वेस्टींग अ टायम. नॉर्मल कितें आसता जेन्ना क्रिकेटीन 1 day 4 minutes पर ओवर आसता कॅल्कुलेशन. खुबदां असो रूल आसता जेन्ना तूं रन ओवरची शॉट जाता आयदर दे आर पिनलायज बाय सम वे बाय द बोर्ड बाय वे ऑफ मनी ऑर सम मे बी बाय कॉम्प्रोमायज ऑफ सम फिल्डर. सो हो टायम आउट जेन्ना दिलो probably umpire asked him whether you are actually very serious and they said they want to give. So तेंच्यांनी आपल्या फायद्या खातीर घेतलो तो which is not wrong. Criticism will be there. Gentleman's game बी आहा that is secondary because हेज्या पयलीं हेज्या पास्टान खूबदां अशें जालां where people have withdrawn their decisions. I can understand की some years back जेन्ना हांव जेन्ना भुरगो कसो आशिल्लो तेन्ना हांवें पळयलां कॉटनी वॉल्सान सलीम जाफर पाकिस्तानाचो बॉलर आशिल्लो
तो टेल आशिल्लो आनी तो ऑलमोस्ट 1/4 कवर केले आनी ही वेटेड आनी ही वॉज एप्रिशिएट फॉर द स्पोर्ट्समॅन स्पिरीट फॉर नॉट मेकिंग मी बंकड इट इन अ बिग मॅच. आय थिंक प्रॉब्ली तो वर्ल्ड कपूच आशिल्लो. पण त्याला बोथ सायड्स ऑफ हे आनी काय हे ना, देर इज नो सोल्युशन फॉर इट. श्रीलंका आणि बांगलादेश म्हणटा ती वर्ल्ड कपात सध्या भायरच पडलेली हितूनच जमा आसा. हेज्या आदींची श्रीलंकेची मॅच भारता वांगडा जाली. 303 रनांनी भारतान तांकां हरयले आनी त्याच दिसा श्रीलंकेच्या प्रेसिडेंटान जो श्रीलंकेचो क्रिकेट बोर्ड आहा तो डिजॉल्व केलो. तो एक तांकां व्हडलो धक्को सामको कसो. आनी ताच्या उपरांत जे कालचे मॅचीत जो एंजेलो मॅथ्यूजाक रनआवट केलो तो एक व्हडलो धक्को. एंजेलो मॅथ्यूज लायफांत ही गजाल केन्नाच विसरपाक शकना. हे विशीं मातशें सांग. दॅट वील बी ऑलवेज हिस्ट्री म्हणटा ती घडटा ती कळत रावतली. आतां जसो तो 303 रनान आमी मारले, दीस आर वन फेस ऑफ मॅच. आतां तसो जर इफ आय गो बॅक इंडियन इंग्लंड मॅच जाल्या, इट वॉज अ रेड सॉयल विकेट. म्हाका प्रॉब्ली मुंबय खेळा. सो आमी वेन वी स्टार्टेड वी आर गोईंग वेरी वेल. मागीर पळय जाल्यार भरपूर स्लो जालें. आमी एनालायज बरी केलें बिकॉज आमी इंडियन, वी प्ले गूड स्पीन, आमचे होन कंडिशनले आमी मॅनेज. आय थिंक 240 हार्डली व्हडलो स्कोर एक्सपेक्ट करूंक ना आमी. वी डिडंट स्कोर मच. पण म्हाका स्ट्रॉंगली दिसता इंग्लंड मेड अ मिस्टेक बाय आफ्टर विनींग द टॉस गिवींग बॅटींग टू अस, थिंकींग दॅट फॉर डीव पडटलो म्हणून. हे जर वायस वर्सा आशिल्लें जाल्यार इंग्लंडान सपोज 240-250 काडलेले, इंडिया वूड हॅव बीन स्लायटली इन ट्रबल. सो द विकेट आसता पळय इट प्लेज अ लॉट ऑफ डिफरन्स. ती आम जनतेक कळना. खुबदां म्हणटा टॉस जिखल्यार कितें करपा जाय. हांगा पसून आमकां कांय सांगूंक शकना. एंड डेफिनेटली हे जे कॅप्टन्स आसा ते इंटरनॅशनल प्लेयर्स दे नो बेटर. स्पेशली नॉर्मल कितें जाता डे मॅचीक यू हॅव टू सी लॉट ऑफ फॅक्टर्स. म्हणून ते जेन्ना मॅचीस खुबदां फुडें उलयता कितें वेदर कंडिशन कितें, पीच रिपोर्ट कितें, दीज आर व्हेरी इम्पॉर्टंट थिंग. आनी हेजी इन्फॉर्मेशन आसपूय म्हणल्यार इज व्हेरी डिफिकल्ट. बरोबर. सरान आमकां टायम आउट आनी खेळाचे हेर अस्पेक्टय सविस्तर समजून सांगल्यात. क्रिकेट आनी हेर खबरां खातीर पळयत रावात गोमंतक TV.